हाय पीपल, तुमकां सगळ्यांना येवकार मुगे आयज ब्लॉगा आनी मेरी क्रिसमस तुमकां सगळ्यांक. सो सकाळ मिसा सोनेल न्हू ब्लॉग म्हाका स्टार्ट करपा मेळोंक ना, टायम मेळोंक ना, एक्चुअली मातशें बिजी उरलें. सो आमी मिसा न्हू रात वचपालो न्ही, सो रात वचपालो ती प्लॅन चेंज जालो आनी आमी आयज सकाळ 7:30 मिसा गेली. ओके, सो 7:30 मिसा सोनेल मातशें बिजी उरलें, सो कांय शूट करपा मेळोंक ना म्हाका. सो आतां स्टार्ट करुया म्हणून ब्लॉग. इनो म्हाका कॅन्डल्सां इचो एक न्हू म्हाका कॅन्डल्सां ऑर्डर आसलोली बॅप्टिजमा टेकअवे त्यो. ती न्हू तुमकां हांव रेडी जाल म्हणटा दाखयता आनी कॉफी सेंटान ह्यो कॉफी सेंटान आनी वनिला सेंटान ती. ओके, सो त्यो रेडी जाल म्हणटा दाखयता तुमकां. ह्या दिसान ब्लॉग येताय न्हू तितून त्यो तुमकां चोवपा मेळटल्यो. आनी आयज तो तुमकां मुगे घरा लायट बी गायले न्हू ते तुमकां हांव शेअर करतलें. ओके, सो ब्लॉग एंडा देखून चोय, सो मागीर मेळटा तुमकां. आज सद्या काळोख जालना न्हू, सो मागीर काळोख जाल म्हणटा बरी दिसताय त्यो. सो काळोख जाल म्हणटा दाखयता तुमकां, मागीर मेळटा. A few moments later. हे पार्टी न्हू आमी एशे कोन्न लायट लायल्यो, वॉटरफॉल लायट्स कितें म्हणटा दिसताय म्हाका, त्यो हाडो आमी हे पार्टी न्यू. आनी एशे कोन्न सायडीन आमी स्टार्स लायल्यो न्ही 2 कलरान एशे कोन्न. आनी हे न्हू आमी हे पार्टी हांवें हँडमेड स्टार केल्ले. हे पार्टी ह्या डिजायनान ट्राय केला हांवें. ऑल्सो सामके मेन स्टार आसत न्हू ते आमी हँडमेड लायताय. आनी हो हांवें कट केलो तो, हांवें आनी म्हज्या भावान मेळोन कट केल्लो. एशे कोन्न सिंपल केलो आमी. ते गोंड एक किल्लो गायलो ते जावंक ना, सो सिंपल दवरतो आमी. सायडीन शेत एशे दोनाय पूण शेतां तोंड बी कांय ना, सो सिंपल दवरलो आमी. कांय व्हडलो हायफाय एस बी कांय करूं ना. आनी हितूंक हांवें क्रिसमस ट्री पयलीं दाखयलो न्हू, हांव क्रिसमस ट्री भायर दवरता ना, सो हे आयजूय तुमकां शेअर करुया म्हणे. आनी ते मेरी क्रिसमस पयर लायलो ते दिसा क्रिसमस ट्री दवरले तेच दिसा. A few moments later. Before Christmas ends, I just want to say this. Thank you to everyone who placed their orders with me this Christmas. And thank you to everyone who participated in my Christmas giveaway. This season meant a lot to me as a small business owner. I had taken 3 Christmas challenges for myself: to reach 1K followers on Instagram, to reach 500 subscribers on YouTube, and to complete 25 Christmas orders. I am so grateful that I have completed 2 of them: 1K followers on Instagram and 25 orders, all because of your support. Yes, I couldn't complete the YouTube subscriber challenge yet, but that's okay because this journey is still going on. So thank you for supporting Janali's creation, for trusting my work, and for being part of my Christmas. Merry Christmas with love, Janali's creation. A few minutes later. तुम चोयला आसतलें मुगे क्रिसमसा डेकोरेशन बीन ते स्टार बीन आहलो ते न्हू सगळें हांवें हँडमेडू केलो न्ही. तुम चोयला आसतलें ते केश दिसो ते तुमकां कमेंट सेक्शनार सांगाय. सगळें डेकोरेशन बी केश जालें तें. ओके, आनी आतां हांवें त्यो 3 चॅलेंज केलो तेंचो हांव रिजल्ट शेअर करता तुमकोडे क्रिसमसा पयलीं कंप्लीट करपा. फर्स्ट चॅलेंज केलो हांवें टू कंप्लीट 1K followers on Instagram. Second, to complete 500 subscribers on YouTube. And third challenge aloli to complete 25 orders before Christmas. Okay, so ते 3 चॅलेंजी मोद न्हू म्हाका मातशें थंडी जालो आसा, तेका लागून वॉयस मातशें चेंज जाला. ते 3 चॅलेंजीतून 2 चॅलेंज हांवें कंप्लीट केल्यो आनी एक करोना ती खंयची टू कंप्लीट 500 सबस्क्रायबर्स ऑन यूट्यूब. सेकेंड चॅलेंज जालो ती कंप्लीट जावं ना, पूण ती आतां कंप्लीट जालना, पूण ती मागीर तरी कंप्लीट जातलीच. ओके, कित्याक 443 कितें सबस्क्रायबर जालें दिसताय म्हाका मागीर यूट्यूबाचेर. सो आहा अशें बगलें. ओके, सो ती म्हाका प्लीज कंप्लीट करपाक हेल्प कराय. आनी ह्यो 2 चॅलेंज्यो तुम म्हाका कंप्लीट करपाक हेल्प केलें म्हूण थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. तुम जायत जाणांनी म्हाका क्रिसमसा ऑर्डर्स दिल्यो कॅन्डल्सांच्यो बी, सो गिव अवे पार्टिसिपेट जाल तुमी, सो थँक्यू तुमकां. हेज्या पयलीं न्हू हांव एक धाकणेंशें क्लीप घातलें. हांवें क्लीप शूट केलो लिंकेर इंग्लिशीन आहा तें मुगे इंस्टाग्राम रिल्सांचेर आनी यूट्यूब शॉर्ट्सांचेर तुमकां चोवपा मेळटा तें. हिंगा हे व्हिडियोकूय घातो, सो तें थँक्यू तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणपा लागून हांवें शूट केलो तें. सो थँक्यू तुमकां, तुम म्हाका जायत सपोर्ट केलो आनी हिवूय चॅलेंज कंप्लीट जावपा लागून जायत जाणांनी म्हाका सपोर्ट केलो. सो जावं ना ती, पूण तरी थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. आनी कंप्लीट करपाक हेल्प करता म्हणून हांव सोजमोता. आनी इतल्यान हांव मुगे आयज ब्लॉग आतां एंड करता. हो ब्लॉग तुमकां लायक जाता लायक कराय, शेअर कराय आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय. थँक्यू फॉर वॉचिंग. सी ऑल इन माय नेक्स्ट ब्लॉग.